नेटवर्कच ना मरे हा आवडा पण काहीच ना कोलवा रिवर हा पुढे आणखी रिवर आहे का जेव्हा स्टार्ट जावपाक आयज आमी मंत्र्याच्या आग्रहा वेल्यान हांव आर्किओलॉजी आनी आर्कायव्जाचो मिनिस्टर जाल्ले कारणान तांणी एक म्हाका अत्यंत ऐतिहासीक अशी वास्तूची आयज विजीट करपा खातीर एक संदी दिली। हांव खूब खूब तांचो हें आसा ऋणी आसा, कारण एक सुंदर अशें ऐतिहासीक स्थळ ज्या स्थळाक खूब मोठें म्हत्व आसा। कारण छत्रपती शिवाजी महाराज जेन्ना गोमंतकान आयलो, गोंयान आयलो, तेन्ना ताचें वास्तव्य खंय ह्या किल्ल्याचेर जालें आनी हाचे वेल्यान ताणें मागीर प्लॅन केलें की आमकां दुसरे कडेन खंयचे अशे स्ट्रॅटेजीक प्लेसीस आमकां गोंयान भितर एस्टॅब्लीश करपाक जाय, जे इन्क्विजिशन जाता तें स्टॉप करपा खातीर तांकां हांगच्यान जे विचार आयले आनी तातूंतल्यानच मागीर तांचे खबर ना इतिहासान भितर कितें आसा प्रयाण दुसरें म्हणजे आमचे सप्तकोटेश्वर देवळा कडेन तांची हें जाली। ताजे नंतर दुसऱ्या जाग्यांनी म्हणजे स्ट्रॅटेजीक प्लेस हो एक ताणें घेतलो। हो जर किल्लो पळयले जर जाय जाल्यार इतिहासीक खूब म्हत्व आसा, ताजे पडझड जाल्ले आसा आनीक ताचे अत्यंत म्हणजे आवश्यक अशी आसा गोश्ट ही ताजें रिस्टोरेशन जावपाक जाय, कारण ही एक ऐतिहासीक वास्तू खूब म्हत्व आसा। म्हणून जरी रस्ते काडटा आसतना ताजेर विचार केलो ना आनी ह्या ऐतिहासीक हाका स्थळाक हें वारसा स्थळ म्हणून आमी करपा जाय आनी परत एक फावटी डागडुजी करून हें गतवैभव जें आयज कोसळलेल्या स्थितीन आसा तें पुनर्जिवीत करपाक जाय आनी छत्रपती शिवाजी महाराजांचो इतिहास आमच्या गोमंतकान भितर ह्या जागेचें म्हत्व तातूंत भितर नमूद जावपाक जाय। तुर्त बजेटीक बीन ना आमकां स्पेशल विचार करचो पडटलो, बिकॉज म्हाका पयलीं ह्या हाजेर हांवें विजीट केलें ना। गोंयच्या अनेक किल्ल्यांचेर हांवें पळयलें आसा, बेतूल फोर्ट हो केन्ना रिकॉग्नायज जाल्लो नाशिल्लो, आजुनूय तसो ना तो, पूण आमी जेन्ना म्हाका कळ्ळें तेन्ना वचून ताचो शोध घेतलो, ताचें क्लिनींग केलें आनी आयज परत एक फावटी आमी ताचे ऐतिहासीक वास्तू म्हणून उल्लेख करता। हो फोर्ट तर आमच्या म्हाका इतिहास खूब आसा पूण तसो इतिहास कोणाक खबरय ना। खुबश्या जाणांक इतिहासकार म्हणजे आमकां इतिहासाच्या बुक्सान भितर तशा प्रमाणान ताची नोंद जाली ना। आमी ताबडतोब परत एक फावटी हांव विजीट करतलो। आमी तज्ञ लोकांक घेवन कशें ब्युटिफाय आनी रिस्टोर जावपाक जाय आनी ताचे पयले ओल्ड व्हॅल्यूज कशे आमी रिटेन करपाक जाय पळोवपाक जाता। हो कोलवा फोर्ट आसा आनी हो प्रॅक्टिकल हे 3 फोर्ट सेंट थॉमस, सेंट मायकल आनी सेंट क्रिस्टोफर। सेंट थॉमस तर टोटल कोलवाळ्यान पडटा, सेंट मायकल हो बॉर्डरीचेर आहा, शिमेर आहा आनी सेंट क्रिस्टोफर हो तिवी गांवांत एक जवळ जवळ 3-4 किलोमिटर लांबी हें आसा। हेजो इतिहास असो आहा की जेन्ना बार्देस तालुक्यान धर्मांतर जातालें कन्वर्शन करी त्या टायमार तेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या हेजेर येयले कानार आनी तेन्ना तेंची स्वारी कोलवा गांवांत येयली आनी त्या टायमार आमच्या गांवचे एक लाड म्हणून फॅमिलींसून लाड आनी एक देसाय म्हणून हेंच्यांनी तांकां सहकार्य केलें आनी ह्या किल्ल्यार प्रॅक्टिकली ते 2 वर्सां वास्तव्य केलें। 2 दीस वास्तव्य केलें आनी ते आमच्या आर्कोलॉजिकल हितून नोंद आहा आनी हांगरसूनच तेंचे गोंयाचेर जे अत्याचार जाता ते हांगरसून तेंच्यांनी कशें करप आनी कितें करप आनी हांगरसूनच ते सप्तकोटेश्वर गेले आनी तेज्या मागीर इतिहासान हांव नकळो पूण संभाजी फाटसून येयला म्हणून पूण मेन जेन्ना कन्वर्शन धर्मांतर जातालें तेन्ना हांगरसूनच तें सगळें स्टार्ट जालें आनी तेन्ना पासून बंद जालें। तेन्ना ह्या किल्ल्याक इतिहासीक हिस्ट्री आहा आनी ह्या खातीर हो परत आहा तसो हें करूंक जाय, रिस्टोर करपाची गरज आहा। त्या खातीर हांवें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष फळदेसायाक
तेन्ना एका फंक्शनाक आमी आसले ताका मुद्दम करून मागीर हांगा हाडले आनी हे संबंद आमच्या गोंयच्या इतिहासान हे येवंक जाय की प्रॅक्टिकली आमच्या गोंया हें जावपाक लिबरेट जालें तेन्ना परत हें जावपाक जाग्यार हाडपाक आनी तेजी परत शिवाजीची आमकां आदर तयार करपाक जाय. भुरगीं आतां येता ती नये नये पिळगी शिवाजी हे राजे हे कशे आसले आनी तेंचें एडमिनिस्ट्रेशन कितें शहर हे कितें हें सगळें परत जाणून घेवपाक हो परत आहा तसो रिस्टोर करपाचो. आनी म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टरान हें केलें की 100% हो परत रिस्टोर जातलो आनी इतिहासीक स्थळ म्हणून गोंयचें परत आनी एकदां सुरू. ह्या किल्ल्याक एक दरी कशी आसा पयलीं पासून घरचे वयर ना ही जरी एक झरी आहा पळय ती आदल्या टायमार मांडवी आनी जुवारी आमचे मांडवी आनी शापोरा हे नॅविगेशनाक कारण आदी तारवाचो बीन हें आसलो पळय वहिवाट आसली ती रफ जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर जेन्ना वादळ आसता दर्याक तेन्ना ते नॅविगेशन जायना तें जावपा खातीर आनी हांगरसून जुवारी वचूंक जाय हांगरसून मांडवी वचूंक जाय जाल्यार ही सोय करपा खातीर त्या टायमार लोकांनी ती प्लॅनिंग केली बोडी घेवन वचपाक मोठी तारवां